दिवचले चवथीचो बाजार बरोच रंगला। तरेकवार फळां आणि भाज्यांनी बाजाराक सोबितकाय हाडल्या। पळयात दिवचलचो चवथीचो बाजार। पुराय गोंयान चवथीची उमेद पाताळ्या। भर पावसांतय लोक खरेदी करतात। कितल्याशाच तरेच्यो भाज्यो, फळां, माटोळेचे सामानय विक्रेक आयला। हरणां, केळीचे घड, केळम्यांचे खोले, दोडकी आणि हेर वस्तूंचोय आस्पाव आसा। पुराय दिवचल वाठारांत चवथीची उमेद दिश्टी पडटा। आयज अचानक पाहिजे फाल्यां चवथ आयज बाजाराक लोक जावंक जाय आसलो पण तसो जाला काय जावंक ना। लोक तसो जाला रे पूण पावसाचे कितें त्रास जातले आतां कंटिन्यू पावस पडत आहा। पावसाचे तशे त्रास काय फाल्यां येतले न्हू पडलो पूण गिरायकाचेर कितें परिणाम जाला हेजो? ना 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 गिरायकाचें काय ना आसा गिरायक चाललो परत आमी हें आला ना पूण हे तुमचें सामान जें आहा पळय तें हेजें सामान न्ही हें जावपाचें तरी सबंद पावस कंटिन्यू पडलो जाल्यार त्रास जातले। हय कंटिन्यू पडले त्रास जातले। लोक मार्केटाक येवचे ना। गिरायकाक सुद्दां मागीर हांव कोण मागीर फाटीं फाटीं रावता न्हू। लोक येवचे ना ना मार्केटाक। ना लोकूय येवचे काल आसले काल गिरायक आसलें तुमकां पूण आयजचें मेन आनी आयज सकाळच्यान पावस सुरू जालो त्या खातीर कितें प्रॉब्लेम जाता? मातसो म्हणजे गिरायक मातशें येयना न्हू तितकें कळ्ळें। आनी लागचे थंय मेळटा ते घेवन वयता। मेळटा थंय घेवन वयता मेळटा एक कडेन त्रास करतना वयता मागीर। समज हो असोच पावस आतां पडत रावलो जाल्यार कितें त्रास जातले? त्रास म्हणजे आमचें सामान उरलें जाता मागीर न्हू उरतले मात्र 100 रुपया आनी तुमकां लुकसाण जातलें। मागीर लुकसाण न्हू तें त्रास म्हणजे म्हाका दिसता न्हू मातशी ते आनी कितें आनी हें व्हडलें कांय ना। गिरायक कमी जालें? ना ना गिरायक घेवच्या नांवार जालें गणपती एवढा आशिर्वाद दिता गणपतीच्या नांवारच आमी हें गिरायक करता हें व्हडलेंशें ना। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।